हेल्थांतले 2-3 कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर पोस्ट करपाचें आशिल्लें तें म्हणल्यार आनी आमकां एक 2 ऑर्डिनन्स काडपाक जाय आशिल्ले, एक POP, एक GNA हातूंतल्यान आनी एक CCPंतल्यान रिलेटेड टू द म्हजें घर. ताजे ऑर्डिनन्स जे आसा ऑलरेडी आमी हाडल्या, कारण म्हजें घर आनी तूं स्मूथ जावचें म्हणून हेजे ऑर्डिनन्स आसा. रेस्ट ऑल इज रुटीन मिटींग फॉर द कॅबिनेट. थँक्यू. सगळ्यांक तुमकां खबर आसा की सरकारान एक स्कीम काडल्या, म्हाजी घर स्कीम. आनी त्या स्किमीच्या अंतर्गत आमचो मुख्यमंत्री प्रत्येक मतदारसंघान भोंवता आनी लोकांक फॉर्म वाडटा. आतां आमी फायंड आउट केले फॉर्म कसलो वाडटा काय म्हणून. जाल्यार एक फॉर्म तेंच्यांनी आमकां दाखयलो वाडटा. तो म्हटल्यार एक प्रोफॉर्मा फक्त, जितून विलेज पंचायत सेक्रेटरीक तेंच्यांनी सांगलां की तेंच्यांनी सर्टिफाय करचें की इल्लिगल घरां आसा म्हणून. आतां हो फॉर्म जर नोटिफिकेशनान पळयलो, हो फॉर्म नोटिफिकेशन खंयच ना. आतां म्हाजें घर जें आसा पळय गव्हर्मेंटाच्या लँडाचेर आनी कमुलदाद लँडाचेर म्हाजें घर जें इल्लिगल आसा तें लिगलायज करपाचें सरकार म्हणटात. हें 2025 सरकार म्हणटात. तेज्या पयलीं 2024 हेंच सरकार एक लेटर काडटा सगळे एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कमुलदाद आनी डेप्युटी कलेक्टर्स ऑफ सर्टन नॉर्थ गोवाचे हितून. कितें सांगता की इम्प्लिमेंट अ सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर डेटेड 2011. आतां ती ऑर्डर जी आसा पळय ती आमचे कडेन आसा. त्या ऑर्डरीन कितें म्हटलां की जी घरां गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा ती प्रत्येक स्टेट गव्हर्मेंटान आनी युनियन टेरिटरीजान एविक्शनाचे प्रोसिजर सुरू करचो आनी विथीन अ टायम फ्रेम ती सगळी एविक्शन जी आसा ती करची. म्हणजे इल्लिगल घरां आसतली, इल्लिगल स्ट्रक्चर्स आसतले ती गव्हर्मेंट लँडा वयल्यान, ग्राम लँडा वयल्यान, कमुलदाद जागे वयल्यान अशे ज्यो कॉमन प्रॉपर्टीज ज्यो आसा ते कॉमन प्रॉपर्टींतल्यान ते स्ट्रक्चर जी आसा इल्लिगली बांदल्या ती सगळ्यांची एविक्शन करची आनी ओडोवची असो एक सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा. त्या सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटान क्लियर म्हटलां की म्हाजें घर जुनें खूब वर्सांचें आसा पण तें इल्लिगल आसा तेंय ओडोवपा जाय. म्हाजें घर बांदता आसतना म्हाका भरपूर खर्च आयलो तरी सुद्दां तें ओडोवंक जाय. म्हाजें घर बांदपाक पॉलिटिकल प्रेशराच्या हिमतीन आपणें बांदलां जाल्यार सुद्दां ओडोवंक जाय. अशें खंयचेंच रिजन आसूंक शकना की तें घर इल्लिगल गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीचेर आनी कॉमन लँडाचेर आसा तें घर वाचोवपाक कोणूच शकना आनी ही सगळीं घरां रेगुलरायज जावपाक शकना. आतां जर सुप्रीम कोर्ट सांगता की असली खंयचीच स्ट्रक्चर्स लिगलायज जावंक शकना जाल्यार आमचें गोंयचें सरकार म्हाजें घर योजना हाडून सुप्रीम कोर्टाचो कंटेम्प्ट करता काय कितें, पयली गजाल. दुसरें आमचें अशें मत आसा की हे फॉर्म वांटून एक डेटा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें कलेक्ट करता. कितें कलेक्शन करता की गोंयान कितले लोक इल्लिगल स्ट्रक्चरांनी रावतात आनी त्या इल्लिगल स्ट्रक्चराचो डेटा हो सरकार कलेक्ट करता. म्हणजे आमी अशें धरया की 40 मतदारसंघान जे आसा पळय तांकां एक डेटा मेळटा की एका मतदारसंघान इतली इल्लिगल घरां इंटू 4 अशें धरया. सो इतली मतां म्हणटकीर थंयचो जो BJPचो लिडर आसतलो किंवा आमदार प्रेझेंट आमदार आसतलो किंवा तेंचो कॅन्डिडेट आसतलो ताजे कडेन ही लिस्ट पावतली ही इतली इल्लिगल घरां आसा, ही मोडपाची धमकी दियात आनी वोट मागात म्हणून. सो लोकांनी सादूर रावंक जाय हे फॉर्म भरता आसतना. कारण आमचें अशें मत आसा की गोंयान लँड रायट्साचो इशू आसा. देर इज अ ह्यूज डिस्प्यूट ऑफ लँड डिस्प्यूट इन गोवा. अशें आसतना तुमी एक वेगळो डिस्प्यूट आपल्या आंगार घेनाकात. हे सरकाराचे जुमलाचे हितून भानगडीन पडनाकात. कारण दीस इज जस्ट अ पॉलिटिकल जुमला. प्रत्येक इलेक्शनाक सरकार नवीन कितें ना कितें हाडटा. ह्या इलेक्शनाक 2027 इलेक्शनाक लागून सरकारान म्हाजें घर योजना हाडल्या, लोकांक पिशे करपाची योजना हाडल्या आनी लोकांक फोंडान घालपाची योजना हाडल्या अशें आमचे तरी चार्ज आसा. त्या आधाराचेर हांव म्हजें गोंय म्हणटा. म्हजें गोंय कारण एक माणकुलें गोंय, सुंदरशें गोंय, एक आमी म्हणटात की एक भारत मातेच्या एक सुंदरशें नाकातलें मोती अशें हें आमचें गोंय. सगळ्या निसर्ग हातून नटलेलें आमचें हें गोंय, माणकुलें गोंय, भांगराळें गोंय अशें वेगवेगळे आमी हाका आमच्या गोंयाक आमी उपमा दिल्ली आसा. आनी हें जर सांबाळून दवरतलो जाल्यार आमी स्वावलंबी जावपाक जाय. जाल्यार तूं कितें करतलो, रोल मॉडेल म्हणून तूं कोणा कडेन पळयतलो. हांगा म्हाका याद जाता गोंयच्यान पॉलिटिकल हातून खुबश्यो ट्रिपी इज्रायलाक व्हेल्यो. तुमी कितलेशे म्हणून थंयच्यान इम्प्लिमेंट केले. इज्रायलाक हाज्या पयलीं खुबश्यो ट्रिपी गोंयचे पॉलिटिशियन्स गेल्ले आसा.
घेवन तुम्ही इस्रायलाक गेला. एका सायडीन देश आमचो स्टेट जी आसा ती रेवेन्यू आमकां इतलो ना, कारण मायनींग बंद जाल्या, खुबशे इश्यूज जाल्ले. पण हांगासरल्यान तुमी इस्रायलाक गेले. इस्रायलाक वचून तुमी केलें कितें? थंयच्या लोकांची तुमी कितें म्हणून पळयलें? थंयच्यो कसली योजना पळयली? आनी तुमी कितें हाडलें आतां पर्यंत गोंयांत? हाजो विचार प्रमोद सावंतान केला? जाल्यार इस्रायला कडेन पळयता आसतना तुमी एग्रीकल्चराच्या दृश्टीन पळयात, ती इम्प्लिमेंट करा गोंयान. दूद उत्पादनाचेर तुमी विचार करा. शेती वाडोवपाच्या हातूंत तुमी विचार करात. हाजो विचार तुमी केला काय? आमच्यो नदयो ज्यो आसा 12 नदयो पैकी एकच नदी म्हादय, आमी सदांच म्हादयचो विशय आमचो सदांच आमच्या हातून आसता. एकच नदी आमकां उदक दिता. तश्यो नदयो आमच्या गोंयान 11 आनीक आसात ज्यो दुशीत जाल्ल्यो आसा. त्यो रिवायव करा मरे. लोकांक बरें उदक दियात मरे. 24 hours उदक दिवपाचो प्रयत्न कर मरे. म्हाजें घर किंवा म्हाजें बस म्हणटा म्हाजें गोंय जर करत न्ही, ह्यो सगळ्यो ज्यो योजना ज्यो आसा ह्यो एकाच हातून तुवें हाडल्यो म्हाजें गोंय म्हणत, जाल्यार खुबश्यो गजाली म्हाका सुटसुटीत जातल्यो. TCPन तूं अमेंडमेंट हाड. तुका सांगता आतां नो मोर कन्स्ट्रक्शन म्हण. जे कितलें आसा तें रेगुलरायज करतलो म्हण आपूण पयलो. अमेंडमेंट हाड इन TCP. आमची झाडां पेडां भाटां शेतां आनी दोंगर जे आसा ते वाचोवपाचें तुवें योजना हाड मरे. ही जेन्ना तूं योजना राबयतलो पळय त्या वेळारूच सगळें सिस्टम जी आसा ती जाग्यार बसतली. प्रत्येक यूथ जो आसा ताका स्वावलंबी करपाचो तूं प्रयत्न कर. तूं सिरियसली प्रयत्न करता? प्रत्येक महिला जी आसा तांकां स्वावलंबी करपाचो प्रयत्न कर. त्यो स्किमी ज्यो दिता, गृह आधार आनी खंयचे अरे त्यो स्किमी न दिता तांकां कसो तूं स्वावलंबी करतलो ताचेर विचार कर. तसल्यो स्किमी हाड. जाल्यारच म्हाका दिसता म्हाजें गोंय असो जर ही संकल्पना घेवन आयलो जाल्यार हे जे तूं कितें फटाश्यो ज्यो चलयल्या ह्यो फटाश्यो तूं बंद कर आनी ह्या गजालीचेर लक्ष दीत जाल्यार म्हाका दिसता पूर्ण गोंयचे आनी अंत्योदय हे सरकार जे आसा अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय ह्या प्रकारचे जे भाशणां उलयता की आमी सर्वात शेवटच्या मनशाचो उदय जातलो पळय ते आमचें लक्ष आसतलें म्हणून. अरे हें सगळें करता आसतना म्हाजें गोंय म्हणून जर तुवें संकल्पना लोकां समोर आमच्या गोंयकारां समोर जर दवरली जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळ्या प्रश्नाचो सुटावो मेळटलो. आनी एक भारतीय जनता पार्टी चालू केला विकसीत गोंय 2037 विकसीत गोंय. आतां ही जी स्कीम जी आसा म्हाजें घर स्कीम हो ताचोच भाग. म्हणजे तुमी इल्लिगॅलिटीज वाडोवपाचे प्रकार एकंदरीत दिसून येता. जशें ओदर उल्दनाथान म्हणलें की ह्या पंचायत सेक्रेटरीक एक रायट आसा की ते सर्टिफाय करतलो हे घर म्हजें सारकें आसा की ना तें, म्हणजे लिगल काय इल्लिगल आसा तें. आनी समजा 15 दिसां भितर एक क्लॉज आसा. 15 दिसां भितर समजा आपण एप्लिकेशन केलां आनी ते 15 दिसां भितर जर म्हाका रिप्लाय आयलो ना फ्रॉम द पंचायत, इट इज डीम्ड टू बी ग्रांटेड. म्हणजे परमिशन इज ग्रांटेड. म्हणजे तूं अशे इल्लिगल घटना इल्लिगल स्ट्रक्चरां बांदपाक तूं प्रोत्साहीत करता काय म्हणून. आनी तूं विकसीत गोंय 2037 फटाश्यो मारता हांगा. म्हणजे फुडल्या 10 वर्सांक तूं कितल्यो इल्लिगल गजाली करून उडयतलो आनी कितल्या लोकांक नाचयतलो ह्या स्किमीच्या आदाराचेर. कारण 2014 आयिल्ले 2011 आयिल्ली सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर 2014 तूं एफिडेवीट दिता सुप्रीम कोर्टान आनी ताजें इम्प्लिमेंटेशन तुमी 2024 पर्यंत एक कितली लिगलायज केली. म्हणजे 2014च्या पयलीं तुमी कितले लिगलायज केले इल्लिगल स्ट्रक्चर हाजो तुमी डेटा दिया मरे. पण तें न दिता सुप्रीम कोर्टान जे स्टेटमेंट जो ताणें आपल्या ऑर्डरीन म्हळां ताचें इम्प्लिमेंटेशन 2024 तो एक लेटर काडटा आनी इल्लिगल स्ट्रक्चर मोडपाचेर उलयता. हाजोच अर्थ असो की सुप्रीम कोर्टाचे कंटेम्प्ट जाता. तो सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर जी ताणें पास केल्या सुप्रीम कोर्टान ताचे कंटेम्प्ट जो आसा हो हे सरकार करता म्हाज्या गोंयच्या अंडर. आनी म्हाजे